सतरकाराच्या आत्महत्ये खातीर पुजा आड म्हाड्डोळा एफआयआर। आप म्हणटा स्कॅमाक जॉब विकपी सरकार जबाबदार। गोविंद म्हणटा घेतले आनी दितल्यांचेरूय ऍक्शन जाय। बेकायदेशीर घरांक आतां लायट उदकाचें कनेक्शन ना। उक्त्यार कोयर उडोवपी लोकांक फायन वाडटा। दुर्लक्ष करपी पंचायत पालिकाकूय धरतले जबाबदार। म्हापशा कुचेले सरकारी जमनीर आशिल्ल्या 104 मायज फामिलींक घरां बेगोबेग खाली करूंक नोटीस। घरां बेकायदेशीर बुलडोजर ऍक्शन आदी मोडिल्ली 4। बिरसा मुंडाचे जयंतीक 15 नोव्हेंबराक उटा मागता भौशीक सुटी। संघटनेन 20 वर्सां 10 नोव्हेंबराक फार्मागुडयेर मेळावो। मंत्री म्हणटा अंदू सावन आदिवासी भोवमान पुरस्कार। रेल्वे ट्रॅका कुशीच्या घरांक नोटीस दिवच्या आदींच वेळसांव डबल ट्रॅकिंगाचें काम सुरू म्हणून बोवाळ। थळावे म्हणटा आदी डिमार्केशन करात, ऍक्टिव्हिस्टांचोय तेंको। भौशीक हिताच्या नांवान सरकार आपल्याक जाय ती खासगी जमीन पुराय ताब्यात घेवंक शकना। संविधानाच्या कलम 39 बीत अनिर्बंध अधिकार ना। सुप्रीम कोर्टाचो निवाडो। आनी पणजे स्मार्ट सिटीक फुटलो सरकारी झरो। अधिकारी सुसेगाद सांतिने 6 म्हयने जाले लायन फुटून व्हांवता। कागाळ करूनय पायपलायन तशी। खासा रिपोर्ट।